आसतले बेस्ट ऑफ बेस्ट बँड पळय आसा गोंयांतले ते ANJ फादर अँड ड्युओ हांचे बँड आसतले आनी हो कार्यक्रम 3 वरांचो तुमकां फूल एंटरटेनमेंट आसतले पैसा वसूल म्हणून येता पण ह्या कॉम्पिटिशन तुम्ही भरघोस पार्टिसिपेशन करचे फाटल्या वर्सा जवळ जवळ 4000 आमकां एंट्री येयल्ल्यो ह्याय वर्सा तितल्योच एंट्री येतल्यो ही आमी आशा बाळगता आनी आमचे जे पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आसा जो क्रिसमस आमी जशी दिवाळी सेलिब्रेट करता फेस्टिवल ऑफ लायट्स तशेंच आमचो फेस्टिवल स्टार्स आसा क्रिसमस आगळो वेगळो सगळे आमचे भाव आसा आनी पर्रा हो गांव आमी एक डिस्क्रिमिनेशन अशें करिना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एक येवन हो फेस्टिवल एक कम्युनल हार्मनी आनी नव्या वर्साक एक उर्बा हाडटा पळय तसलो फेस्टिवल जाता आनी गोवा हो टुरिजम हो स्टेट आसा ह्या टुरिजम स्टेटीन कितें तरी कार्यक्रम अशे जर जाले ट्रेडिशनल आमचे तेन्ना गोंयचें नांव वयर येतलें आनी आमच्या पर्रा गांवान खास करून जेन्ना ही स्टार आमी प्रेजेंट करता तेन्ना एक देखावो कसो हांगा निर्माण जाता तेन्ना पार्टिसिपंट तशेंच इतर जे फ्रेंड्स फॅमिली जावं प्रेक्षक आसा तांकां ऑडियन्साक आमी रिक्वेस्ट करता तुमी व्हड संख्येन येता त्या डिसेंबराच्या 23 तारखेर ह्या कार्यक्रमाक तुमी हाजीर रावचे आनी आमचो कार्यक्रम सक्सेसफूल करपाक तुमी आमकां साथ दिवची अशी आमी आशा बाळगता देव बरें करूं. आतां फुडले सुवातेर आमचो एक भाव जावं आमचो पर्रा सिटीजन फोरम एसोसिएशनाचो मेंबर गॅबी हो तुमकां ब्रीफ करतलो. Yes, Christmas is a festival which is a global festival, and if you go to see, it is celebrated worldwide. So Christmas brings a lot of families together, lot of celebrations take place, and the birth of Christ is the main aim of the celebrant. And so what happens exactly is that the birth of baby Jesus is signified in every home. That home was in Jerusalem where the birth, and they see a light. The light was coming through a star, and that's exactly what we are trying to magnify here in the Star Festival. So a star brings chance, lot of love, lot of creativity in our people, lot of unity, and of course family union. So celebrating such a festival is like a good time for everyone. It's not only the language, the religions that celebrate, but this is a unity of religions that comes